सरकाराक न्हू म्हणजे आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक हांवें एक लेटर दिला आनी त्या लेटरान आमी तांकां कितें बरयलां तुमकां खबर आहा? बांगलादेशासून लोक आमच्या गोंयांत सुद्दां जायते येवन रावल्ले आसा आनी जे भायले लोक म्हणजे नाझरेन आहा, मागीर रशियनची आहा आनी खंयची हांगा शिक्षणाक लागून येयल्या, पण तेंच्यांनी विजा सोंपल्या तरी तेय लोक हांगासर रावता. तुमकां खबर आसा लास्ट टायमार सरकारान आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान एक बेस्ट काम केल्लें, बरें काम केल्लें. ती एक म्हणजे की जे लोक बिराडाक कोण कोण रावता पळय, जर तेंच्यांनी नांव ते म्हणजे पुलिसांक जर इन्फॉर्म करूंक ना, टॅनंट फॉर्म जर भरून दिवंक ना जाल्यार आपूण तांकां 10,000 रुपया फायन घालतलो म्हणून. आनी हे 10,000च्या फायलीक लागून फायन पडटले म्हणून लोकांनी बेगीन बेगीन ते व्हरोन आपापल्या घरान बिराडाक कोण रावता ते दिता. लोक कित्याक रावता खबर आसा हे दिनासतना? कित्याक तांकां म्युनिसिपाल्टीन टॅक्स भरपाचो ना, तांकां पंचायतीन टॅक्स भरचो ना. म्हणून बिराडाक जर आसा ते इन्फॉर्म करिना जाल्यार ते उरले न्हू तांकां टॅक्स, आनी हेकाच लागून एक्स्ट्रा टॅक्स येवचो न्हू म्हणून लोक ही मातशी कमी केन्ना केन्ना आपल्या बचावाक लागून, आपल्या बचताक लागून हे सगळे नाटक करतात. आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरान आमच्या सांगलें प्रमोद बाबान की अशें अशें ताका 10,000 आपूण फायन घालतलो, पुलीस स्टेशनार गर्दी पडली, हरशी बीट पिसी कितले तरी फावटी वयताले आनी सांगताले फॉर्म भरा फॉर्म भरा. पण सरकाराचें एक मातशें लोकांक खटकता की ऑनलायन पळय आसा तें दिवन थोड्यांक बाबड्यांक जी विधवा बायलो आसा, जांकां अनपड आसा, अशी बायल आसा जावं दादलो आसा, तांकां खबर ना ते फॉर्म कशे भरचे ऑनलायनीचेर आनी कितें करपाचें. बीट पिसीक आफोवचो पडटा, नाजाल्यार ताका लागून वेट करचो पडटा, नाजाल्यार कोणा तरी शेजाऱ्याक लागून वेट, अशाक लागून न्ही मातशें लांब रावन जाता. एक गजाल एक आमी तितून एक मेन्शन केला, कारण एक की हांव म्हाजो एकट्याचो फॉर्म भरता, जाल्यार म्हाज्या वांगडा आनीक म्हाज्या गांवचे एक 10 लोक थंयसर म्हाज्या वांगडा रावतात. घरवाल्याक खबर आसता 2 जाण म्हणून तो सांगता थंय, पण फॉर्म भरतना तो एकट्याचेच भरता. ते बाकीचे 7-8 जाणांचे नांव कशें मेन्शन करिना म्हणून ते बीट पिसी येवन पळोवचे ना, जावं म्युनिसिपाल्टी आनी पंचायती पळोवची ना. म्हणून अशें कोण जे करता तांकां ऑनलायन दिनाका, डायरेक्ट तेंच्यांनी कितले लोक आसा तेंचो फोटो काडून सांगपाचे, तेंचे आधार कार्ड हे सगळें व्हरोन थंय दिलें जाल्यार तें एक बरें जावंक शकता. कित्याक आमचे कडेन जायत्या लोकांनी अशी कंप्लेन केल्या, मॅडम हे ऑनलायन जालें आनी आमकां हेतूंतलें कांयच कळना आनी वयल्यान मागीर सरकाराचे 10,000 रुपया फायन आसा. पूण आमची सरकारा कडेन विनंती आसा की ह्या हेतून मातशें खंय तरी वेगळो जर सरकारान केलें जाल्यार लोकांक मातसो तितलोच एक आदार मेळटलो. टायम टू टायम बिराडाक कोण रावता तेंची फॉर्मां फिलअप जातलीं, डायरेक्ट केलें जाल्यार चड बरें आसा. आतां पुलिसांचें एक काम तेंच्यांनी कमी केलां की तांकां व्हरोन थंय दिताले फॉर्म, ऑनलायन केलें की जालें, ते मागीर चॅक करता काय चॅक करिना तेंय पळयना. पूण बांगलादेशाचे लोक आमच्या गोंयानूय बी खुबशे लोक येल्या. खंयसून लायला तूं आपूण वेस्ट बंगालांचो म्हणटा, बंगालांचो म्हणटा, अशा लोकांचेर खरें म्हणून जाल्यार जेन्ना कलकत्ता त्या लोकांचेर कारवाई करता जाल्यार आमच्या गोंयान येवन ते लोक खुबशे अशे आसा, थोडे एक्यूज आसता ते हांगासर येवन लिपोवन रावता. ते आपली आयडेंटिटी दिनात, ताका लागून ते लोक आपली 4-4, 5-5 जाण वांगडा रावता आनी दाखोवन दिता एकट्याचेंच नांव म्हणून. ह्या हेजेर सुद्दां सरकारान लक्ष घालप चड गरजेचें आसा. पुलिसांनूय हेतेर लक्ष घालप. बीट पिसी तर भोंवत आसता, पळयत आसता, लोक आपल्याक भाडें मेळटा म्हणून लोक ओगी रावता आनी जेन्ना कितें तरी काण जाता पळय तेन्ना मागीर आमकां खबर नासलेलें, आमकां हें नासलेलें तें नासलेलें करून तमाशा करता. म्हणून हांव लोकांकूय एक विनंती करूंक सोदतां, तुमच्या घरान कोणूय बिराडाक रावं, तुमी सरकाराक कळोवपाक जाय, पुलिसाक कळोवपाक जाय हो मनीस आमगेर रावता म्हणून. आमचें गोंय सुशेगाद थंडपणाचें, हांगा आमी कितें तरी अशें आमकां लागून कितें तरी वायट करून घेवपाक जायना. सगळ्यांनी मेळून सगळ्याक खरें म्हणजे जाल्यार तेंको दिवपाक जाय आनी असलें जें काम आसा कोणाक तरी कळोवपाक जाय की बाबा हें जाता तितले बेगीन बिराडाक रावलो की तेजें आधार कार्ड घेवपाचें, तें आधार कार्ड फटींग का डुप्लिकेट का कितें आसा तेजें व्हेरीफाय करून घेवपाची चड गरज आसा. तेंच्या गांवचो एक आधार कार्ड आसा, हांगा येताना ते लोक डुप्लिकेट घेवन येता असोय आमकां दुबाव मारता. खुबश्या लोकांचे आधार कार्ड गांवान आसा, हांगासर घेवन येतात. हे असलें जावचें न्हू म्हणून वेळीच लोकांनी बी सावध जावपाचें आनी सरकारान क्रायम वाडचो न्हू म्हणून सावध जावपाची गरज आसा. आनी हेका लागूनच आमी चीफ मिनिस्टराक एक लेटर दिला आमच्या सभेरा मार्फत की ह्या सगळ्या गोश्टीचेर लक्ष घालप हें चड गरजेचें आसा अशें.
लोकांनी दखल घेवप आनी आपल्या आपल्या मोबायलाचेर फोटोय बी तेंचो काडून दवरप जे फॉर्म आसा फिलअप केला तेंच्या आधार कार्डाची कॉपी घेवन एक फायलूच बिराडाक दवरता जाल्यार एक फायलूच तयार करप आनी ते तशें दवरप कित्याक इन्कम नासल्या कारणान कोणीय आपले 2 रूम भाड्याक दिता मुन्सिपाल्टीकूय कळयल्यार बरें तें कित्याक टॅक्स सुबेज पडटा म्हणून कळयनासतना रावता पंचायतीकूय कळयनासतना रावता असल्यांनी आपल्याकूच त्रास तुमी करून घेतले हे तुमकांच त्रास म्हणून तुमी हेजेर आपली काळजी घेवपाची चड गरज आसा सरकाराचें सोडूनच दी हांवें म्हजी काळजी घेवप चड गरजेची आसा म्हाका पयसो मेळटले म्हणून जर हांव नाका जाल्यार कितें करीत रावत जाल्यार खंय तरी पाड पडटलें हेजो हें दवरपाचो लक्षांत दवरपाचें आनी हें लक्षांत दवरून आपल्याक सेफ्टी पयलीं करून घेवपाक असलें नाका जाल्यार लोकांक पयलीं दवरपाचें न्हू आनी समज तुमकां दवरतात जाल्यार भाडें चड मेळटा म्हणुनूय तुमी दवरूं नाका भाडें चड मेळटा म्हणून दवरता थोडीं जाणां चल मेळटा न्हू ते लोक सांगतना 10,000 जाग्यार 15,000 दिता म्हणून अशेंय करून दवरता पण घात कोणाक आमच्या गोंयांक घात तुमकां घात फाल्यां तुमी त्रासान पडटलीं आनी खंय तरी अशें खंय तरी हें जालें लालच का हें काम बुरा है चड लालच केलें न्ही खंय तरी त्रास जाता हें लक्षांत दवरपाचें देव बरें करूं